From the moment I saw you, my world found its way. Tiny hands reaching, your fingers in mine. You're the light in my days, my joy every night. I'll hold you forever with all of my might. When you fall, I'll be there. Every step, every prayer, in your laughter, your tears, I will stand by you here. You are my song, my reason to be. Every beat of my heart, every breath that I breathe. With every kiss, every word, I will show that a mother's love never lets go. When the world feels too heavy, too hard to bear, know that I'm with you, my love everywhere. Through the highs and the lows, the battles you fight, I'll carry your burden, I'll be your light. When you're lost, I'll be near. In your dreams, I'll appear. Through the pain, through the years, I will stand by you here. You are my song, my reason to be. Every beat of my heart, every breath that I breathe. With every kiss, every word, I will show that a mother's love never lets go. Time may pass, but love will remain. Through every storm, through joy and pain. No distance too far, no mountain too high. You'll always be mine, beneath the same sky. You are my song, my reason to be. Every beat of my heart, every breath that I breathe. With every kiss, every word, I will show that a mother's love never lets go. My heart, forever my soul. A mother's love you will always know. Mogachano, Nebederidina, Virtual and Ancilla, Sin Crystal and Jailin, as Tosantus Butta, Atimcha Bala Sanata, Asia, Igacha, Kedarut like Ubi Ansata, and Lepati officially Muniatia, Balank, Igaja Gevuno, as Tanka, Povitsnan Sakran at Marifat, Tanka, Kir Kuruno, Vista thing, and Kanishak, Amiserva, Suntusan Sanata Medium, as Pili, Bed Igaja and Jata. There कोविड सभी संदे पण तंका मेळटा आणि हे कोविड सभी संदे पण म्हळ्यार क्रिस्ती उजवाडान तुमी सकडांनी आवय बापायनी तशेंच पदन मदनी सकटवानी तांकां संगात दिवंक आसा मलगडे तांकां संगात घेवंक आसा ह्या सुंदरच्या दिसा हांव मोगान ह्या दोनी बाळांक ह्या पवित्र सभेक हांव स्वागत करता आनी तुमकांय सर्वांक हांव मोगान तिगेचे तर्फेन तुमकां सर्वांक स्वागत म्हणटा. तुमच्या भुरग्याक तुमी कितें नांव दितात? देवाच्या पवित्र सभे कडेन जिवनांत तुया तशेंच सियारा जेनिकाक तुमी कितें मागतात? पवित्र स्नान. तुमी तुमच्या भुरग्याक पवित्र स्नान मागतात तर तुमचो कायदो हो भावार्थान तांकां ल्हान व्हड करूंक अशें तांणी देवाच्यो आज्ञा पाळून जेजू क्रिस्तान तुमकां आनी आमा समेस्तांक शिकयलेल्या प्रमाणे देवाचो आनी पेल्याचो मोग करूंक तुमी घेतात ती जबाबदारी तुमी बरी समजतात.
ह्या भुरग्याच्या आवय बापाय तांच्या कायदे पाळच्याक आदार दिवंक तुमी तयार आसात? जिवानातुया आनी सियारा जेनिका संतोषान हांव तुमकां ह्या इगर्जेक स्वागत करता. तुज्या नांवान हांव तुमचेर तशेंच सेरो याजाक तुमचे कुर्साची कोरू काडून तुमकां क्रिस्ताक आमच्या सडवंदराक समर्पिता. तशेंच म्हज्या उपरांत तुमची आवय बापाय पदन मदन आनी तशेंच आजो आजी आसल्यार ती सर्वां तीच कुर्साची कोरू काडटली. आपल्या भुरग्याच्या अहवाला संदर्भी आज हे मेस दितात. क्रिस्टल आनी जॉयलिन डिसोसा तशेंच प्रज्वल आनी अनसुला डिसोसा तांच्या वैयक्तीक आनी तशेंच आमा समेसून येरे बसत ह्या मिस बलिदाना वेळार आमी मागया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे असो. क्रिस्त ते मोगाच्यान आमी ह्या देव टेंपला भितर हाडले 2 नेण्थ्या बाळांक. देवाची भुरगीं आमची भुरगीं म्हूण आमी वळखून घेवन आतां देवाचें भुरगें देव बाप देव पुत्र आनी देव पवित्र आत्म्याचे नावे पविस्नान दिवंक. कितें जिजून ताच्या प्रगट जिणयेंत कर्ण दाखयलें, सिसांक ताकीद दिल्ली, आमची मालगडी पाळून आयिल्ली ते आतां आमी आमच्या भुरग्यांक आमी पाळून करता. समेस्तां हुजीर आमी भुरग्यांक बासता आनी सांगता आमी तुका देवाची भुरगीं जावन वागयता वाडयता. तो भावार्थ घट करूंक आमी आवय बापाय सांगता पदन मदीं सांगतात. त्या भुरग्याक आमी सांगात दिता आसतना ह्या भावार्थांत ती मुखार सुकून वयतली, आमी सुकून पडटले, आमी सुकून पडल्या. त्या आमच्या सुखीक त्या आमच्या पातक्याक मनशा सेंब कितें म्हणटा तें सर आमी वळखून घेवन आमी आमच्या बळान सुकून पडटा. पूण देवाच्या मजतीन आमी धैर्यान आसा ती वळखून घेवन देवाची कृपा मागून घेता. ती कृपा तुर्ती मागून घेवचे खातीर ह्या पवित्र मिसांत पावते परी वांटो घेवंक आमच्या पातकांचे बोक्सान आमी मागून घेवया. हांव पातकी सर पदवीधरा देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्या उसारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उसरून वायट आदरण हांणी बरें सोडून हांवें जायतीं पदकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोवड अपराध. ह्या पसत बगेवून सदांच संकार मरे सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेश्वरा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवीदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. Samya Kaklu
Krista kakluka kakluka Somya kakluka kakluka Somya kakluka kakluka महिमा देवा गुण सर्गी आणि शांती त्याच्या इष्ट संसारी सर्वेस परा देवा सर्गीच्या राया सर्वद्वेदार देवा बाबा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका तुझ्या तोड वैभवापासून आम्ही तुका वागणता सम्या जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्या सुता सम्या देवा देवाचे शिडये तू संसाराचे बापाटाय आमची काकूळ तू बापाच्या उजव्या बसलाय आमचे मागणे मानून घे तू बापाच्या उजव्या बसलाय आमचे मागणे मानून घे की त्या पवित्र सांगाती देवा बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता एकलोच तो पवित्र एकलोच तो ईश्वर एकलोच तो परमेश्वर आमेन प्रार्थूया देवा आमच्या सर्गींच्या बापा तुझ्या पुताच्या मरणात आणि पुन्हा जिवंतपणात तू आमकां वांटो दिताय आणि पवित्रत्म्याक आमच्या काळजांनी घालून तुझे आपणलेली भुरगीं आमकां करताय एक कृपेचे गटे नव्या जिणेची साल धरून आमकां फावो कर म्हूण आमी विश्वासान मागता आमच्या सुमयान तुझ्या पुता जेजू ख्रिस्त वरवीं तो खरेदी तुझे सवे पवित्रत्म्याच्या एकपणा जियेत आनी रसवट चलयताय ससनाच्या ससना एझेकियल प्रवाद्याच्या पुस्तकांतले वाचप सरेस्पोर देव म्हणटा हांव तुमकां राष्ट्रा मदली काडटलो आनी सगळ्या देशांतले एकठांय करतलो आनी तुमच्या काश देशांत हाडटलो नितळ उदक हांव तुमचेशी व्हरतलो आनी तुमी नितळ जातल्यात हांव तुमकां तुमच्या सगळ्या मेळेपणांतली आनी मुर्तीच्या अशुद्धपणांतली नितळ करतलो एक नवे काळीज हांव तुमकां दितलो आनी एक नवो आत्मो हांव तुमचे भितर घालतलो तुमचे कुडींतले फातराचे काळीज हांव काडटलो आनी तुमकां एक मासाचे काळीज दितलो म्हजो आत्मो हांव तुमचे भितर घालतलो तुमी म्हज्या कायद्या प्रमाणे चलशे करतलो आनी म्हज्यो आज्ञा तुमी पाळीशी करतलो तेन्ना हांवें तुमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या देशांत तुमी वस्ती करून पावतेल्यात तुमी जातल्यात म्हजी परजा आनी हांव जातलो तुमचो देव देवाचे उतर हे Servis podevakas din masanggavyam Disay sububurto wala sanggavyam Servis podevakas din masanggavyam Disay sububurto wala sanggavyam
सोना वाचतलो जियेतलो अतुतां ताची सगळी बनीतलो सर्वेस देवाकास देवा संगम्या दिसायचो भोवतो उल्हास संगम्या म्हाका तूं आयकलोय कश्टान पावलोय बळादेक सोडून दार मुजो जालोय देखून हांव तुकाच अर्गां दिता तुजी नांवां कानून स्तुती गाता सर्वेस देवाकास देवा संगम्या दिसायचो भोवतो उल्हास संगम्या बंत्यांनी नाका मन उडयलो बनपाच्या मुल्याचो फातर जालो सर्वेस देवाची विचित्र हेम जाता तर विस्मित आमी पडले सगळे सर्वेस देवाकास देवा संगम्या दिसायचो भोवतो उल्हास संगम्या सर्वेस देवाकास देवा संगम्या दिसायचो भोवतो उल्हास संगम्या Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. उतर सोम्या तुझे सदा बैठा सस्निक जीवित दिता सर्गी वाटे उस्वार फक्त जिलिये कादर दिता Hallelujah, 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 hallelujah. सर्वेस पर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोबे आसो मरका परमाने जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका येसुया त्या दिसांनी जेजू गलिलेयाच्या नजरेत तावन आयलो आनी योर्दान न्हंयेंत जुवांव लागचें ताणें स्नान घेतलें उदकांतलो तो वयर सरतासतना मळब उक्तो जालो आनी पवित्र आत्मो एक पारव्या बरें आपणाचेर देंवून येतलो ताणें देखलो सांगत आस तूं म्हजो पूत म्हाका चड मोगाचो तूं म्हाका मानवलय हो एक ताळोय मळबातावन ताका आयकलो देवाची उतार हे वखणी तुका क्रिस्ता जेजू ख्रिस्तातय म्हज्या मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो आज प्रत्येक रितीन प्रज्वल अन्सिल्ला तशेंच क्रिस्टल आनी जॉयलीन तुमची नांवां थोडे तेंपा आदीं हांगासर वा खंयसर तुमी सक्रामेंत घेतलो त्या दिसा सांगाता तुमची नांवां आपयल्लीं ते लग्न अभ्यासांत आज परत तुमच्या बाळाच्या नांवीं तुमची आज नांवां आपयतात कित्याक म्हळ्यार आज तुमी देवाच्या रचनेच्या कामांत तुमी सहभागी जाल्यात हांवें जायते फावटी असले शर्मांत एक सवाल विचारचें आसा मनशाक रचचें कोणें मनीस कोणातावन येता सवालाक
जोक्ती जापो आनी आमकां थियोलॉजिकल किंवा देवशास्त्री जापो देव आमकां रचता न्हय गे पूण देव आमकां रचता आसतना कशें आदांक आनी एवेक रचले रचता गे ना देवान आदांक आनी एवेक रचलें आनी तांकां देवान आपणाच्या रुपान सोबायेन तांकां नेटयलें आनी उपरांत तांकां जबाबदारी दिली ताचे उपरांत देवान मनशाक खंयसर तरी आदांक आनी एवेक रचलें तुमी पळयलां गे खंयसर ना तांकां भास दिली तांकां आशिर्वाद दिलो तांचे मदें सल्लो केलो आनी तांकां म्हणलें आज तुमी एकली न्हय एकलो न्हय बगार दोगां सांगाता मेळून एक जीव जातात आनी वाडा चड आनी संवसार बराम तांकां दिल्लो बेसासो तो कायदो आज तुमी पडला देखून आज आमी सगळें देवाच्या रचनेच्या कामांत साहब वावरेडी जावन आसा देखून मनशान सांगता येनासतना मनशां आनी एक मनीस नवो जीव घेवंक शकना मनशान सांगता ये जाय दोगांनी सांगता ये जाय एक जाय आनी तेच ना एक नवो जीव ह्या संवसार येवंक शकता तर देवा सांगता आमी रचनेची कामांत आसा आमी देखून देवाचें बेसांव जोडलां अरी एका लग्ना बेस जोडलेल्या जोड्यान देखून मूळ आनी कायदो कितें लग्ना पासून मूळ कायदो जावन आसा एकामेका मोग वांटून घेवचो आनी त्या मोगाक साक्षी जावचें आज बाळाक येदोळसो नांवां उद्गारली मुखल्या दरवटे लागीं आवय बापूय लक्षिल्ली थंयसर आसली आजो आजी पोदर मदून मोदोर दोनी पोदोर नात न्ही मोदोर दोगांय आसली आनी सोबीत नांवां दोन दिलीं जिवाना तिया आनी सियाराची निकम म्हणून आतां चिटेच कान घेवचें पडटा रे एपडी नांवां सांगता आसतना कित्याक म्हळ्यार नवीं नांवां उडासूर ना तक्षान इल्लें मिसप्रोनावंस जाल्यार कश्ट देखून नांवां सोबितात पूण मोगाच्या आवय बापूय न्हू नांवां सोबीत असल्या भावानांत त्या नांवाचो अर्थ गुगल सर्च केल्यारय पावना ताचो नीज अर्थ तुमी त्या भुरग्याक शिकयचय तुमी दिसय आनी हेंच थोड्या वेळांनी शर्मो जाल्ल्या उपरांत वेदी मुखार तुमी येतल्यात आनी ह्या बाळाक ताच्या उजिरी तुमी आवय बापूय पोदर मदूं तुमी वाद धरतल्यात आनी म्हणटल्यात ह्या बाळाक हांव नीज क्रिस्ताची वळख दितां आवय बापूय उपरांत आमी आतां मदन आसा उपरांत मुखार पोदून जॉयन जाता न्ही गे उपरांत तुमी म्हणटल्यात आवय बापूय उपरांत तुमी जबाबदार जावन आसात देखून ती क्रिस्ती कितें मिसांव करूंक आसा दोतोर जावन दी बरें साल चमकणेन देव बिरांतेन मलगड्यांक गौरव दिवन हें सगळें काम तुमचें जावन आसा हांव हांगासर मुल्कीन आमच्या मुडिपू थंयसर आराधनांनी नोवेन थंय चलोवंक गेल्ल्या वेळार जायते फावटी वेता थंयसर एक फावट गेल्ल्या वेळार जायतीं जाणां वळखी दिलेली फिरगजीची वा अशी मेळिल्लीं बेसां मागतालीं आनी तांचे पैकी जायतीं जाणां व्हडा भुरग्यांनी बेसां मागलें एक नेणटें भुरगें इल्लेशें चका चलता तसलें ल्हान भुरगें तें आयलें सकाळीं सांगता तें अशें आयलें हांवें चिंतलें हें भुरगें बेसांव मागता आमी सांगून भगवून ताका बेसांव दिवच्या पयलें म्हजे हात दोनी ताणें कान गेले म्हळ्यार अशें हांव भगवून बेसांव दिता ल्हान भुरग्यांक बेसांव दितना आनी तेंच म्हणालें बाप पूत आनी पळय तो ओल्लो म्हणालें म्हाका म्हणजे भोव संतोश जालो एक आमच्या आळ बेसांव हांवें त्या दिसा घेतलें एक ल्हान भुरग्यां पयले फावटी एक ल्हान भुरग्यान बेसांव दिवचें भोव संतोश जालो म्हणजे त्या भुरग्याक सदांय घरा शिकयतात म्हण जालें तें बरें पूण पळयात तें शिकयल्लें ताणें हेरान तें वांटून घेतलें तो एक संतोश दादोसकाय तसलो संतोश आमी सदांच वाडयचय तसले बऱ्यापणांत खालतेपणांत आमी वाडयचय आनी ह्या दोनी बाळांची पणजी हांगासर आसा श्रीमती पाउलिन डिसोजा सुद्दां नीत आतां ती 92 सुद्दां नीत ती मिसाक येता हांगासर हर एक दिसा ती मिसाक येता आनी असलें व्हडलें बेसांव ह्या बाळांक मेळना म्हळ्यार व्हडलें भाग जावन आसा आयची सुवार्ता आनी तशेंच पयलें वाचपी हेंच आमकां आपोवता एजेकिएल प्रवक्त्या त्या पुस्तकान आमी आयकलें आनी थंयसर नवो आत्मो हांव तुमचे भितर घालतलो म्हणून सर्वेस्पर देव म्हणटा नवो आत्मो तो कसलो आत्मो नवो म्हळ्यार कसलो आसुल्लो पोरनो आनी नवो गी न्हय आमची काळजां मनां देवा थंय उबारची आसली आमकां मनशां करतलो
आनी आमचो आत्मो आमची काळजां देवा थंय स्तुती गायनात आमी सदांच देवा थंय लागीं हाडटले हांव आनी तेन्ना आमी देवाची खुशी आमी जारी करतले हांव आमचें कितलेंय आमचें थंय उणेंपण आसूं पुरो एजेकियल प्रवादी म्हणटा कितलेंय आमचें थंय उणेंपण आसूं पुरो पूण तें हांव दोट्यान भरती करतलो कशें हांव तुमकां नवी रचना करून दितलो म्हणून सर्वेस्पर देव त्या परचेक एजेकियल प्रवादी मारिफा फ्रावत करून सांगता आनी नव्या सल्ल्यांत आमी आतां आयकल्या वांचेलांत मार्कास वांचेल थंयसर सर्वेस्पर आपल्या पुता जेजूक ह्या स्नान सक्रामेंता मारिफात नेटयता आनी पवित्रत्मो देवाचो तिसरो धन ताचे थंय पारव्या रुपी येता आनी सर्वेस्पर देवाचो ताळो थंयसर आयकता हो मुच्या मोगाचो पोतो म्हाका चड मानवला आनी ह्याच पुताक आमी साक्षी जावन आसा तोच पवित्रत्मो ह्याय बाळांचेर थोड्याच वेळान येतलो तांकां त्या पवित्र स्नान सक्रामेंतांत तीर करतलो आनी तांकां पवित्रपणाचें सांदेपण मेळटलें मुखल्या दरवट्यार आमी स्वागत केल्लो आनी आतां ह्या पवित्र आल्तारी मुखार तो सदांच उरचेत आसले मोर थंयसर मेळटा क्रिसमस सक्रामेंतांत तेचो पवित्रतेचें मोर मेळटा आनी आतां परत आमचे सुरविल्ले सक्रामेंत जावन पवित्र स्नान सक्रामेंतांत आमकां तीच मोर मेळटा ती जावन आसा पवित्रपण सांदेपणाची मोर ती आनी ही सदांच जिवी सांबाळूंक देव तुमकां वडिलांक कृपा दिवं दी बेसांवांनी बरोवन दी आनी ह्या दोगांय बाळांक क्रिस्त भावार्थान सदांच जियोंक सर्वेस्पर देव फावो करून दी आनी सर्वांक कुटुंबांत संतोष समाधान मोगमाई पास ह्या भुरग्यां मारिफात ह्या बाळां मारिफात निरंतर लाभून दी म्हणून सांगून ह्या बलिदाना वेळार आतां आमी मागया आतां आमी पवित्र रितीन वांटो घेवच्या सर आमी उबे रावया मोगाळ भाव भयणीनो पवित्र स्नान घेवच्या ह्या भुरग्यांक तांच्या आवय बापायक पदर मदरणेक आनी सगळ्या पवित्र स्नान घेवच्या भुरग्यांक सोम्या जेजू क्रिस्ताची काकूळट मागोवया सोम्या तुज्या मरणा आनी पुना जिवंतपणाच्या दिव्या परजळान ह्या भुरग्यांक पवित्र स्नाना वरवीं नवो जल्म दी आनी पवित्र सभेंत तांकां मेळोवंक दया कर तुजे कडेन मागता हांव आयक आमकां तुजे कडेन मागता हांव आयक आमकां पवित्र स्नान आनी तिरावणे वरवीं ताणें विश्वासीपणान तुजो पाटलाव करूं आनी स्वताची साक्षी जावंक आदार दी म्हूण तुजे कडेन मागता हांव आयक आमकां ह्या भुरग्यांक तांची आवय बापाय आनी पदर मदन भावाताची परजळीत देख जावंशी कर म्हूण तुजे लागीं मागता हांव आयक आमकां तांची कुटुंबां सदांच तुज्या मोगांत सांबाळ म्हूण तुजे कडेन मागता हांव आयक आमकां पवित्र स्नानाची कृपा आमा समेस्तांत नवी जिवी कर म्हूण तुजे कडेन मागता हांव आयक आमकां ह्या भुरग्यांक सांता भक्त मजत करो म्हूण मागोवया भाग्यवंती मरिये देवाचे माये पसत विनंती कर भाग्यवान जोसे आमा पसत विनंती कर भाग्यवान स्नानीक जुआंव बावतिस्ता आमा पसत विनंती कर भाग्यवान पेद्रो पावलो आमा पसत विनंती कर देवाच्या सगळ्या देवाच्या भाग्यवंतांना आमा पसत विनंती कर सर पदवेदार आनी ससनाच्या देवा आमचे वयली सैतानाची पदवी मोडोवंक आनी मनशाक काळखंतलो काडून तुज्या राजाच्या परजळीत उसवाडांत हाडोवंक तुज्या पुताक तुवें संवसारांत धाडलोय आमी तुजे कडेन प्रार्थना मागता ह्या भुरग्याक मूळ पातकांतलें सोडय तुज्या वैभवाचें मंदीर तांकां कर आनी पवित्रत्म तांचे थंय बिडार करून क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं क्रिस्ता सोडूनदाराच्या नांवान तुका सोडूनेच्या तेलान मागता तो आपले सक्तीन तुका बळवंत करूं जो जियेत आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक क्रिस्ता सोडूनदाराच्या नांवान तुका सोडूनेच्या तेलान मागता तो आपले सक्तीन तुका बळवंत करूं जो जियेत आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक मोगाळ भाव भयणीनो सर पदवेदार देव उदकान आनी पवित्रत्म्यान ह्या भुरग्यांक नवो जीव दिव म्हूण आमी मागोवया देवा तुजे नांव दिसते पदवेन संस्काराच्या कोणा वरवीं तूं विजमितां करताय आनी पवित्र स्नानाची कृपा आमकां दाखोवच्याक हें उदक तुवें तयार केलां देवान तुजे नांव दिसते पदवेन संस्काराच्या कोणा वरवीं तूं विजमितां करताय आनी पवित्र स्नानाची कृपा आमकां दाखोवच्याक हें उदक तुवें तयार केलां देवा संवसाराची सुरवेर सयत पवित्र तुजी सकत उदकाक लाभोशी कर तुजो पवित्रत्मा उदकाचेर वसतलो देवा बुडतेच्या उदकांत नव्या जल्माचें रूप आमकां दाखयलें
अशें एकाच आनी त्याच उदकान आगोनीत जिविताचो नाश करून सगळीं जिविताक आराम दिलो. देवा अब्राहमाचे संस्थेक तांबड्या दर्यांतल्यान पांय भिजयनासतना उतरवून फरोवाच्या गुलामपणांतली तुवें सोडयली. अशें हे परजेक पातकाच्या गुलामपणांतली सुटोवन नवो जल्म घेतल्याचो उपकार केलो. देवा जुवान तुज्या पुताक जॉर्दानाच्या उदकान स्नान दिलें आनी पवित्रात्म्यान ताका मागलो. तो कुर्सार उमकळतना आपल्या कडवळांतलें रक्त सयत उदक वशें केलें आनी आपल्या पुना जिवंतपणावरीं सिसांक ताणें अशी आज्ञा दिली. वसात आनी सगळ्या परजांक म्हजे सीस करात आनी बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्रात्म्याचे नवी पवित्र स्नान दियात. तुजे पवित्र सभेचेर दिश्ट घाल आनी पवित्र संस्काराची जर तिका उक्ती कर आनी तुज्या सारक्या सरसल्या मनशान परण्या मेळपणांतलो नितळ जावन उदका आनी पवित्रात्म्यान नवें जिवीत घेवच्याक पवित्रात्मा हें उदक तुज्या पुताचे कृपेन बरो. बापा हे उदकाची जरींत तुज्या पवित्रात्म्याची सकत भरपूर देव म्हण आमी तुजे कडेन मागता. अशें सगळी पवित्र सणांत क्रिस्त सवे मरण निकेपिल्ल्या आमची नव्या जिवितांत क्रिस्त सवे पुन्हा जिवन जावं त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. मगाळ भाव भयणीनो तुमी ह्या भुरग्याक पवित्र स्नान घेवंक हांगा हाडल्यात. उदका आनी पवित्रात्म्या देवाच्या मोगाचें नवें जिवीत पातकविने तांणी सांबाळूंक आनी दिसान दीस वाडोवंक तुमी भार घेवंक जाय आनी भावार्थान तांकां वागोवंक जाय. तुमच्या भावार्थाक लागून ही जबाबदारी घेवंक तुमी तयार आसा जाल्यार तुमच्यो पवित्र स्नानाच्यो बसवण्यो नव्यान करात. पातक सोडात. पवित्र सभेचो भावार्थ जेजू क्रिस्त थंय उसारात. त्याच भावार्थान तुमच्या भुरग्याक पवित्र स्नान मेळटलें. सैतानाक तुमी पाठ करतात आनी सगळ्या त्याच्या करण्यात आनी सगळ्या त्याच्या बुलोवण्यात देवाची स्वतंत्र भुरगीं जावन जियोवच्या तुमी पातकाक पाठ करतात. पातकाचे गुलाम जावंक तुमी कोटेपणाच्या बुलवणेक पाठ करतात. पातकाचे मूळ जावन आसा त्या सैतानाक तुमी पाठ करतात. सर पदवेदारा देवा बापाक सर्ग आनी पितृमीच्या रचणाराक तुमी सत म्हणटात. जेजू क्रिस्त तसो एकलो सपूत आमकां मरयेतान जल्मलो ताणें कश्ट मरण सोंसलें ताका आनी केपिलो तो मेल्ल्यांतलो पुन्हा जिवन जालो आनी बापाच्या उजव्याक बसला. हे आमच्या सम्याक तुमी सत म्हणटात. पवित्र आत्म्याक कॅथोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकता पदकांचे बोगसाणे कुडींचे पुन्हा जिवंतपण आनी ससनाचें जिवीत तुमी सत म्हणटात. वो आमचो भावार्थ वस पवित्र सभेचो भावार्थ हो उसारूंक आमकां वडवीक आनी अभिमान भोगता आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताचो आमेन. आतांच आमी सगळ्यांनी उसारल्या त्या पवित्र सभेच्या भावार्थान जिवाना थिया पवित्र स्नान घेवंक तुमकां खुशी आसा वय आमकां खुशी आसा. जिवाना थिया हांव तुका पवित्र स्नान दिता बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे. आतांच आमी सगळ्यांनी उसारल्या त्या पवित्र सभेच्या भावार्थान सियारा जेनेका पवित्र स्नान घेवंक तुमकां खुशी आसा. सियारा जेनेका तुका हांव पवित्र स्नान दिता बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन. देवान आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताच्या बापान तुमकां पातकांतली सोडयल्यात उदका आनी पवित्र आत्म्यावरी नवो जल्म तुमकां दिला आनी आपले पवित्र परजेंत तुमकां स्वागत केला. जेजूक ताणें याजक प्रवादी आनी राय म्हूण मागलो तशें आतां जेजूचे नवे सांदे तुमी जावच्याक आनी ससनाचें जिवीत तुमकां मेळच्याक तो सुबाप तुमकां सोडूनेच्या तेलान मागता.
Zivanantia Ciara Jenica तुम्ही नवी रचना जाल्यात क्रिस्ताक तुम्ही नसल्यात ही दोवी नसन तुमचे क्रिस्ती वडविकेची बैली कुणा जावं ती तुमच्या सैर्य धैर्याच्या शिकवणीच्या आणि देखीच्या आधारान ससनाच्या जिविता पावोपर्यंत निर्मळ सांभाळात आमेन. गेयात क्रिस्तसो उसवाड आवय बापायन आणि पदन मदनीनो उसवाड सदांच जळतो सांभाळूंक तुमकां नेमल्यात या तुमच्या भुरग्यांक क्रिस्तान उसवाड दिला तुम्ही येतात ना सर्गींच्या राजांत सगळ्या भक्तां बराबर ताका बेडच्याक उसवाडाची भुरगीं कशी ती सदांच सलो आनी भावताची दिवटी पेटलेली सांभाळलो समियान जेजून बेऱ्यांक काण दिले आनी मनशांक जीव दिली तशेंच तुकाय देवा बापाचे महिमेक आनी वैभवांत आपलें उतर आयकोन घेवंक आनी भावात उसारूंक फावो करूं आमेन. मागा म्हज्या भाव भयणीनो तुमचे आनी म्हजें हें बलिदान सर पद्दतीन देवा बापा मांडटात असलें जावच्या हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाकडे महिमेक आमच्या नेट्या भविष्याच्या आदारान सुरेशपूर मानून घेव. दयाळ बापा आयची दिसा या आमच्या भाव भयणीक पवित्र स्नानांत तुज्या पुताचो रूपकार दिवन तुजे याजकी परजेक मेळयली तुजे पवित्र सभेचे भेटवणेक बराबर तिनस तुका मांडटात असलें बलिदान जावंक निर्मे हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे. सर्वेश्वर तुमचे सवे आसो तुमचे सोबे आसो आमची काळजां उबारुया सर्वेश्वर आमच्या देवाक देन वासुया. सर्वेश्वरा पवित्र बापा सर पदवेदरांनी ससनाच्या देवा सर कळ्यांनी सर्वंते जेजू क्रिस्ता आमच्या समे वरवीं आमी तुका दिन वसंक फावो हो कैदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो ताचे सवे सगळी रचना नवी करूंक तुका बापा मांडावलें आनी ताच्या देवपणांत आम समेस्तांक तुवें वांटो दिलोय. सैमान खरो देव तो तरी ताणें आपणाक कसकाली केलो आनी कुर्सार आपलें रगत वरवन संवसाराक ताणें शांती जोडली देखून सगळे रचने वयर तुवें ताका उबारलोय आनी ताचो पाटलो करतल्याक सासणीक जिविताचें कारण केलोय.
तर आता देवदूतां बराबर आणि सर्गींच्या सर दाळबरां संगती तुझ्या महिमेचें कीर्तन आमी निरंतरी गायतां. तुम पवित्र तुम सगळ्या पवित्रपणाची इज्जत तुझ्या पवित्रत्म्याक धाडून ही देणे पवित्र कर्म आमी मागता जावन ती आमकां आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताची कोट आनी रगत. आपलेच कुशीन कस मरून सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पणची. तेच परी जेवण जाता आसतना काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतले पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सस्नी कराराचें हें रगत पदकांचें बोक्सांनी मेळच्या तुमचे पसत आनी समेस्त मनशा पसत तें वरवतलें. हें म्हज्या उडासा करात. Bawarta sugut pergotoya Sumya Jesu tujhe maran hamisha maramta tujhe जेजूच्या मरणाचो आनी पुन्हा जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिवीत सुवंड आनी सडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवं आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फोव केलें देखून आमी तुका दिन वचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमी समेस्त पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्परा अख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुझे पवित्र बिस्त उगडास कर आणि लिओ सौदवो आमच्या बागेवन बापा बिस्पो पेटर पाऊल आणि सगळी आजकी वर्गा बराबर तिका तुझ्या प्रीती मोगान तू वाडय.
पुनर्जिवंतपणाचो बरवोस धरून मेल्यांतल्या आमच्या भावा भयणीची काकुळट कर. तांकां आमच्या इश्ट मेल्ल्या सुमेसांची परजळीत मुखामोळ पळोवंक फोव कर. आम्हा सुमेसांची दय कर म्हूण आमी मागताव. औंक वारी मरिये देवाची माई संगाती बागेवन सुजयत सपोती बागेवन धर्म तांणी सर्व काणी तूं मानवले त्या सगळ्या भोगतां बराबर ससना चुकून आमकां तूं वांटो दी. तांचे संगताची महिमा गावंक आमकां फोव कर. जेजू क्रिस्ता तुझ्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू संगता त्यास जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा सर्वंदन आणि वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. आमच्या समया जेजून शिकयले मागणे आम्ही सांगता मागोया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जा. तुझे राज आमकां तुझी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जा. आमचो दिसपट्टो घास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पत्तां वगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां सर्वेश्वरा सर वायटांतले आमकां निवार. दये कोण ह्या जिवितां सबस्काय आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सडवंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरवशान आत्रेकतल्यांक आमकां तुजे उदार ककुळती सर पदकांतलें सुटय आनी सर आकांतांतलें वाटय. समया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पदकाचेर न्ही पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भोवतचे दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुजी येतानी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सवय आसो. क्रिस्ताची शांती आमी एकामेकाक दिवया. संसाराचे पाप काढतेले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतेले आमची काकूत कर. संसाराचे पाप काढले आमकां शांती दी. ही जावन आसा देवाची सिली जेजू क्रिस्त संवसाराचे पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपयली 300 सुभागी. तुवें म्हजे भितर येवचें तें म्हाका फवना पूण तेका उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां ससनाच्या जिविता सांबाळूं. आमेन. जेजू म्हजे थंय आनी हांव ताचे थंय आनी म्हाका ना थंय उणें. जेजू म्हाका जाय आनी हांव ताका जाय जियेना हांव ताचे बिने. मोग तुजो पुरो सोम्या मोग तुजो पुरो इश्ट लेगून जीव दिल्लो मोग तुजो पुरो. भुंयाका सोरोन सोम्या भुंयाका सोरोन मोग काळजान पेटोवन आसो सासान वासोन मोरो. मोग तुजो पुरो सोम्या
प्रार्थूया. प्रीतीच्या बापा, जेजूच्या मासारखं संस्कार आम्ही घेतला. या देण्यावरील तुझ्या पवित्रत्मेच्या जीवन दिसान दिस वाढून जेजूचे संपूर्णचे बर्तन आम्ही पावो. ख्रिस्त आमच्या सम्यावर वे. सर्वेश्वर तुमचे सोवे असो. सर्पदेदादेर ओंकार मरियेसो जन्मले आपल्या पुतावरी ख्रिस्ती आवयांच्या भुरग्यांचे सस्निक जिविताच्या बरोबरसो परसळ घालून तांकां संतोषान भरता. या भुरग्यांच्या आवयचेर तो आशीर्वाद घालून ती आतां भुरग्यांच्या देण्या पासो देवाचे उपकार आठयतात. तशेंच ती तांचे बरोबर देवाक दिन वसून ससनाच्या ससनाक ख्रिस्त आमच्या सम्यावर वे. सर्पद्वेदार देव सैंबाच्या आणि सैंबावरत्या जिविताचो दातार या भुरग्यांच्या बापायांचेर आपलो आशीर्वाद घालून ते आपल्या आपत्तींनी सांगता शिकवण्याने देखीन आपुणूच पयले बावताचे उत्तम साक्षी जावं. ख्रिस्त आमच्या सम्यावर वे. सर्पद्वेदार देव उदकाने पवित्रत्म्यावरी ससनाच्या जिविताक आमकां नवो जल्म दिता. तो या बावतांचेर उदारपणान आपलो आशीर्वाद घालून ती सदांच आनी सर्व थंय आपले पवित्र परजेचे जिवे संदेश जावच्या आनी हांगा हजर आशिल्ल्या सरांचेर तो आपली शांती पाठोवंक ख्रिस्त आमच्या सम्यावर वे. आनी सर्पद्वेदार देवाचो बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्रत्म्याचो आशीर्वाद तुमचेर देवो आनी तुमचे सवे सदांच आसो. वसनेयात क्रिस्ताचे शांतीन हांव तुमकां धाडटा. देवाचे वडकार. मोगाचे न्हू आज आमच्या सांगात आसूं न्हू हांगाचे आईचे मिसाचे बलिदान भेटयलां. तशेंच कुटुंबा खातीर मागलो कुटुंबाचो सुयाजाक मनादी बाप फ्रेडरिक कोरेया सेलेशन मेळासो याजाक आतां शिव मोगा दियेसीन्स ते थंयसर वावर करना जाता तांकां सर्वांच्या आनी कुटुंबाचे नवी आनी आमच्या फिरगेचे नवी हांव तांकां देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच आज हांगासर दोगा भुरग्यांचें वॉल जालें तांच्या आवय बापायंक मदरनींक कुटुंबादारांक सर्वांक हांव बरें मागता आनी तशेंच देवाची विस्नार आशिर्वादां सदांच तुमचे थंय आसूं मागता आनी भुरग्यांकी बऱ्या फुडाराची वाट तो सर्वेस्पर देव दिवन दी आनी जानवायेन आनी भक्तीन वाडोवंक आदार जावन दी म्हणून मागता. आतां निमाणे गीत. भगवान पुरुषाचे कृपेन देव आमकां आमच्या देवा आमच्या दिसपणांतले बापाचे पुत्राचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. For this child I have prayed, and you heard my cry.
astray.